सपना पार्काचे रहिवासी आज सकाळी 10:30 वरांचेर पीडब्ल्यूडीच्या ऑफिसान पावले। ह्या संदर्भात तांच्या बरोबर आशिल्ले फोंडेचे बीजेपी लीडर विश्वनाथ अपूर्व दळवी। ह्या आंदोलनाच्या वेळार काँग्रेस नेते श्री राजेश वेरेकर हांणी सरकाराचेर कडक टीका केली। तांच्यांनी विश्वनाथ अपूर्व दळवी हांच्या नेतृत्वाचेर सुरू जाल्ल्या आंदोलनाच्यान हे दिसून येता की भाजप सरकार लोकांचो मूलभूत गरजा पावोवपाक अपयशी ठरला। ह्या गजालीचेर फोंडेचे काँग्रेस लीडर श्री राजेश वेरेकर हांणी विश्वनाथ अपूर्व दळवीक आवाहन दिला की ताणे राजीनामा दिवचो। ह्या दिसांनी आमी पळयतात की फोंडेच्या खुबश्या वाठारांनी जशें सपना पार्क, प्रभुनगर आनी आज तळ्यान ह्या वाठारांनी काही दीस जाले उदक लोकांक मेळना। आनी आज आमी पळयलें की ह्या हाजो प्रोटेस्ट चल्ला आनी प्रोटेस्टाक लीड कोण करता? लीड करता बीजेपीचो लीडर जो फोंडेचो आसा, कावन्सिलर विश्वनाथ दळवी। तर हें कितें दाखोवन दिता की आतांचें जें बीजेपीचें सरकार आसा हें उदक सुद्दां लोकांक दिवपाक फेल जाल्ला। आनी हें एंडोर्स कोण करता? एंडोर्स करता बीजेपीचोच लीडर की उदक दिवंक शकना। तर हांव ह्या बीजेपीच्या लिडरा कडेन मागता की तुमी सरकार तुमचें आसा, मुखेलमंत्री तुमच्या वाडदिवसा येता आनी केक कट करता। केन्ना केन्ना तुमी म्हणटात की काँग्रेस वाले लिडर न्हिदल्यात। 15 वर्सां जालीं तुमी गोंयांत राज्य करता आनी 24/7 अशें तुमी उदक दितले म्हणून कितके फावट घोशणा केल्यो आनी आज लोकांक 2 वरां सुद्दां तुमी उदक दिवंक शकना। जाल्यार हांवें अपूर्व दळव्या कडेन मागता की हेजी नैतीक जबाबदारी घेवन तूं बीजेपींतल्यान रिजायन जा। आमी येता तुज्या बरोबर, आमी वांगडा रावन प्रोटेस्ट करया। बीजेपी सोड हाचो निशेध कर आनी